असो घेतात मागीर मशीन वयतलें कळ्ळें तुका एक मातसो कोणाक चलोन वचपाक हिंग सकाळीं देंवले उपरांत हे कित्याक कोणी वॉकिंग बी करता जाल्यार मदीं हां 2 फुटांचें मरे हें दवर आनी मागीर मातशें दवर तें मशीन तेजे वयल्यान वयतलें असो असो हें लेवल कर हय तें उदक सगळें येतलें आनी शेतां देंवता मातशें रेंज कर चड मातशें तें वयतलें मागीर तें मशीन वचपाचें वयतलें ना ना ताका लागून आमकां ताका लागून तूं पळय आनी सांगता हेंच ऑपरेट लागे सरपंच जय श्री विमलेश्वर डायरेक्ट डोरियाचे शोड मारले रे काळजांतल्यान बरी परत एक फावटी येवकार आयज आमी ब्युटिफिकेशन ऑफ विमलेश्वर टेम्पल आणि फुटपाथ इन रिवणा बाजार ह्या एरियेच्या कामाचो शुभारंभ करतात अत्यंत सुंदर अशें काम हांगा जाल्लें आसा आमच्या बाजारांतल्यान हो सगळो परिसर ब्युटिफिकेशन करपा खातीर आमचे मदीं आसात आमचे जिल्हा पंचायत सदस्य सुरेश केपेकर सरपंच बाय वैशाली उपसरपंच बाब प्रिया नायक सगळे सरपंच पंचायत सदस्य सरपंच बाब चंद्रकांत सरपंच बाय विधी कावरे पिल्ला सगळे पंचायत सदस्य ग्रामस्थ देवस्थान समितीचे सगळे पदाधिकारी आनीक हांगा उपस्थित आशिल्ले सगळे प्रेस आनी म्हज्या मोगाळ इवणच्या भाव भयणीनो आयज परत एक फावटी ह्याच गांवांत भितर 1-2 मोठी कामां आमी एक कामाचें इनॉग्रेशन करतात आनी दुसऱ्या कामाचो आमी शुभारंभ केल्लो आसा आमी पळयतात की वयर आमची पंचायत बिल्डींग म्हाका दिसता गेले ते 6 म्हयन्यां भितर आमी कन्स्ट्रक्शन मुखार गेल्लें आसा 6 म्हयने जावचे काय जाले रे पावसाचे दीस धरून म्हणजे पावस पडटा पसून आमी ह्या इमारतीचें काम अत्यंत सुंदर रित्या जाल्लें आसात पयर आमचे गोविंद गावडे RDA मिनिस्टर येवन ताणें फुडल्या टप्प्याचें काम करपा संबंदी आमी तांचे कडेन उलोवणी केल्ली आसात वयर हाच्याकय वयर आनी एक वॉल आमचे एखादे वेळ ग्रामसभा जाता आनी बाकीचे बारीक बारीक कार्यक्रम जातात तांचे खातीर पंचायतीचो स्वताचो हॉल जावपाक जाय म्हणून तो हॉलाचें प्रोविजन आमी केल्लें आसा आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमची वाटचाल चालू आसा सगळे जर पंचायत सदस्य मंडळ बरोबर आसले जाय जाल्यार अनेक कामां हांगा खूब मोठे फास्ट वचपाची हें आसा म्हणून हांव कौतुक करता आमच्या सरपंच आनी उपसरपंच आनी तशें पंचायत सदस्य विशेष करून सरपंच आनी उपसरपंच हे केन्नाय आमकां उठले तसो श्वास घेवपाक दिनात हें काम खंय पावल्लें आसा विशेष करून सुर्याचे जे फॉलोअप आसता की खंयच्या ऑफिसांनी खंय फायल पावल्ली आसा ते फॉलोअप जाल्यारच कामां खूब मोठी मुखार वतात नाल्यार कोण तरी म्हणटा की आमी 25 वर्सां पयलीं रेजोल्युशन घेतलें म्हणजे सांगे नगरपालिके बी खूब जाण सांगतात की त्या वेळार आमी एक रेजोल्युशन घेतलें आतां काम जाल्लें आसा म्हणून त्या आमदाराक आनी मिनिस्टराक धन्यवाद म्हणटात आतां केलें ताका न्ही रेजोल्युशन घेवप ही खूब सोंपी रेजोल्युशन 50 आनी 100 आनी ते रेजोल्युशन घेतलेलें म्हणून करप अशा पद्दतीचे अनेक हें जाता पूण कामाचें जर खरें फॉलोअप जातलें जर जाय त्या पंचायत सदस्यान त्या कामाच्या फाटल्यान रावपाक जाय आनी गरज पडटा तेन्ना आमकां काम फोन करपाक जाय म्हणूनच ह्या पंचायतीन भितर हें फॉलोअप अत्यंत बरे रितीन जाता की अमके डिपार्टमेंटांनी SC कडेन आसा EE कडेन आसा मागीर खंयचे कडेन CE कडेन आसा खंय फायनान्सान आसा हे सगळे कामाचो फॉलोअप जो कोण करता आनी म्हाका त्या वेळार फोन करता त्या वेळार इमिडिएटली ही कामां अशी फटाफट जावन पडटात
आमी पयले आसात ह्या कामाचें तुमी खूब फावटी पळयतले की रस्ते केन्नाय खंयच्याय कामाक लागून फोडटात त्या रस्त्याचे 2-2, 1.5 वर्सां खंय काम परत कोण पळोवपाक वचना. आमी हांगा एक आदेशच दिवन दवरले आसा की हांगा कसल्याय कामा खातीर रस्तो फोडलो जर जाय जाल्यार तो इमिडिएटली परत तो रिस्टोर करपाक जाय. आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान तुमी पळयतले की हांगा व्हडली पायपलायन घाली तशी परत एक फावटी रिस्टोरेशन वर्क जावपाक जाय, सुरू जावपाक जाय. कोणाक कसले त्रास जावपाक जायना. आमी बाजारांतल्यान पसून गेले जर जायत जाल्यार पणजे जशें फोडून दवरले आसा तशें तुमकां खंय पळोवपाक मेळचें ना. म्हणून लोकांक कमीत कमी त्रास जावन बऱ्यो सुविधा आमकां मेळपाक जाय त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी काम करतात. आयज खुबशे प्रकल्प हांगा येवपाक लागले आसात. आमच्या स्कुलाचोय प्रकल्प अत्यंत सुंदर उत्कर्श स्कुलाचो प्रकल्प तांच्या सरकाराच्या मार्फत न्ही पूण तांचेय श्रम तुमी पळयतात. देवस्थान समितीचें हांव अभिनंदन करता की योग्य वेळार ते आमकां जागो जावं बाकीचें मार्गदर्शन करतात. परत एक फावटी सगळे पंचायत सदस्याचे खूब अभिनंदन कारण तुमी एकजुटीन काम करता म्हणून ही सगळी कार्य मुखार वतात. कसलेच तरेचे आडमेळी नासतना ही कामां आमची मुखार व्हरतात म्हणून सगळ्यांचे देव बरें करूं.